Under such condition, the government is organizing wine festivals, carnivals, all this. I want your reaction since you are president of an important opposition party. ज्या देशाचो पंतप्रधान थंय टेररिस्टाचो अटॅक जाता आनी तो आपल्या प्रचारांतल्यान भायरूच सरना आनी त्या अटॅकाचो भाग म्हणूनय प्रचाराक तो वापर करता. आमचो विंग कमांडर अभिनंदन वरत्तम वर्तमान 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 जो आयज मिसिंग आसा, म्हणजे पाकिस्तानाच्या हितून आसा, तेजे परत हाडपाचे प्रयत्न तेजे ती सदां आख्खे देशभर लोक तेजे हें करतात. देशभर लोक आयज दुख्खान आसात आनी आमचो प्रायम मिनिस्टर त्या हितून मग्न आसा. प्रायम मिनिस्टरान थोडो वेळ काडचो आनीक आमच्या जो विंग कमांडर आसा ताका परत हाडपाचे हेणें प्रयत्न करचे. जेन्ना प्रायम मिनिस्टर हें करता तेन्ना गोंय सरकाराचे जे कार्नवाल आनी हें सगळें करपाचें फक्त त्या लोकांक दाखोवपाक क्रोकोडायल टियर्स की आमी देशभक्त. सो हें तेंचें आनीक तोच सरकार तेंचोच सरकार बाकी सगळ्यांक व्हडली व्हडली देशभक्तीची गाणी गायता आनी हांगा कार्नवाल सेलेब्रेट करता. सो हो लोकांक विचार करपाची तूं एक टायमार हेच लोक उपोज करताले कार्नवालाक गोंयाक. आयज आमी म्हणटा कार्नवाल करता, पूण जेन्ना तुमी लोकांक सांगता की आमी दुख्खांक आसा आनी दुख्खां गळयता देशभक्तीचेर आनी तुमी हांगा आयज कार्नवाल सेलेब्रेट करता. Our Rahul Gandhiji from the day our jawans who were killed, who were attacked, on the day he has clearly said, we are with these jawans, we are with the country and we are with this government. Whatever want to do, we will do it at the appropriate time. But today, we have to be with our army. We have to be with our soldiers. We have to be our nation. The Chief Minister, the former Defense Minister, do you feel he also should be with the forces and cancel all such celebratory events like the Sunburn, Carnival? Or, you know? Wine festival. See, we have been demanding this, but तुमकां खबर आसा की बीजेपीची स्टायलूच ती की तेणी देशभक्ती दाखोवप आनी त्या देशभक्तीचेर राफायलाचेर पयशे करप. Best example. Very pointed question. Kargil हें जालें, कारगिलांत ते काशांव आसता त्या काशांवाचेर करप्शन करप. सो आमी डिमांड करता तुमी खरेंच दुख्खान आसा जाल्यार तुमी सनबर्न करतात, सगळे तरेचे एंटरटेनमेंट चालू आसा. पंतप्रधानूय कॅन्सल करना कितेंच आनी तो थंय एप रिलीज करता. थंय आमचो जवान झगडटात ते मरतात. एक जवान आमचो जो विंग कमांडर वर्तमान तो थंय स्ट्रगल करता आपल्या लायफा कडेन एनिमी फुड्यान आनी आमचो prime minister is in all together different mood. So it is for the people of this country to जज, people of Goa to जज who is actually in the name of देशभक्ती who is making the politics and who is not making the politics. But Congress का स्टैंड क्या है सर? कैंसिल करना चाहिए क्या नहीं? अरे it's very clear when the our nation is fighting there, when our soldiers are fighting there, how you can have all these celebrations? This is the question where every citizen of Goa is asking. त्यात लोकांचोच मदां दुबाव पडला की खरीच यांची देशभक्ती आसा काय म्हणून, काय यांची देशभक्ती फक्त ही दुखां दाखोवपाची फक्त लोकांक आनी ते पंतप्रधान सगळे कडेन सगळें करता. आमची CWC meeting आमची इम्पॉर्टंट आशिल्ली कॅन्सल केली. राहुल गांधीन आपले प्रोग्राम सगळे कॅन्सल केले, मिटिंग्स कॅन्सल केल्यो to be just to show the solidarity with our army. Yesterday the BJP has condemned your Goa desk in charge statement. What do you have to say? The statement on BJP. See, खबर आसा बीजेपी पक्ष आसा तो पक्ष जाय तरेन तांकां हें करीत आसतात, पूण तेणी एक्चुअली पंतप्रधानाक कंडेम करपाक जाय आशिल्लो की तो थंय जवान आमच्या झगडटा तो एप रिलीज करता, खंय फोटो काडटा, प्रचार करता. So they are not condemning, we are it's unfortunate. तेणी आपले प्रायम मिनिस्टराक सांगपाक जाय आशिल्लें that let's be with the jawan. इतलो व्हडलो मोर्चा काडपाक जाय आशिल्लें ताणें against the prime minister. Prime मिनिस्टराचे एक्ट कंडेम करपाक आशिल्लें जेन्ना आमचे जवान स्ट्रगल जाता तूं जवाना बरोबर राव, राहुल गांधीची देख घे. राहुल गांधीन पळय कशें करून सांगलें की ओपोजिशन आसतना सुद्दां सरकारा बरोबर रावप, धाडसान सांगलें. आमी खरे तरेन कितें पेट्रियटिझम आनी नॅशनलिझम राहुल गांधीन दाखयलें. सो नरेंद्र मोदीन 10% सुद्दां राहुल गांधी कडल्यान ते शिकचें आनी मातशें आमच्या जो विंग कमांडर जो भायर आसा पाकिस्तानाक ताका हाडपाचे प्रयत्न करचे.